जीवन कुर्साचे कुर्वे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवंती मोरये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या गोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कष्टा आनी कुसा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगाळी माय ह्या सकाळीच्या वेळार आम्हा सर्वां खातीर विनवणी करची आवय तूं सवन आसाय. आयचो दीस चलोवन व्हरूंक आज आमकां आदार दी बोळ दी कृपा लाभय. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्रॅम देव आंस्तय फॉर इशे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा देवाच्या आमेन. उतराचे नियाळ सकाळीच्या वेळा करता आसतना सगळे सांगात म्हणून सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता. सगळे सांगात म्हणया सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता. जिविता वाट म्हजी उजवाडायता दय दिता बळ दिता सदा बळटा जिवीत म्हजे सुफळ करता. सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता. जिविता वाट म्हजी उजवाडायता दय दिता बळ दिता सदा बळटा जिवीत म्हजे सुफळ करता. सोम्या तुझे उतर जिवीत दिता. जिविता वाट म्हजी उजवाडायता दय दिता बळ दिता सदा बळटा जिवीत म्हजे सुफळ करता. आमेन आमेन आमेन. म्हज्या मगाच्यानो साम 119 वर्स 105 तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो म्हणया आमी तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. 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 वर्स 31 साम 119 वर्स 31 सकाळीच्या वेळा ओनली देवाच्या उतराची उसाणी करया आनी विश्वासान सांगात म्हणून अशे उसाणी कर म्हणया आमी तुजी शिकोण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिनाका. तुजी शिकोण हांव म्हज्या वेंगेन घेता. सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका. तुजी शिकोण हांव म्हज्या वेंगेन घेता.
सर्वेस्परा हांवें निराशे जावंक दिवं नाका. प्रत्येक जण साम 119 वर्स 27. साम 119 वर्स 27. जाणेकलें देवाच्या उतराची उसाणी करता आसतना त्या उतरान सकत आसा. ते उतार ह्या वेळा आमच्या भितर रिगता, आमच्या भितर बदलावण येतले. सगळ्या सांकळेतावन आमकां सुटका आनी सडवण मेळटा. सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजी उजवाडयता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बळटा. जिवीत म्हजें सुफळ करता, जिवीत म्हजें सुफळ करता. साम 119 वर्स 27. सगळे अशे उचाणी कर म्हणया आमी. तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय आनी तुजी असर्या हांव नियाळटलो. तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय आनी तुजी असर्या हांव नियाळटलो. तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय आनी तुजी असर्या हांव नियाळटलो. तुजी असर्या हांव नियाळटलो. साम 119 वर्स 8. साम 119 वर्स 8. तुजे आदेश हांव सदांच पाळटलो. म्हाका केदीच सांडू नाका, म्हाका केदीच सांडी नाका, म्हाका केदीच सांडू नाका. कित्याक तुजे आदेश, तुजे उपादेश हांव सदांच पाळटा. सुम्या एक घडी उसाणी करता आसतना ते उतर आमचे भितर वचूं दी. देवाचे आदेश सदांच पाळू. तो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. म्हणया आमी. तुजे आदेश हांव सदांच पाळटलो. म्हाका केदीच सांडू नाका. तुजे आदेश हांव सदांच पाळटलो. म्हाका केदीच सांडू नाका. तुजे आदेश हांव सदांच पाळटलो. म्हाका केदीच सांडू नाका. साम 119 वर्स 89. साम 119 वर्स 89. सर्वेस्परा तुझे उतार सासनाक थकता. सर्गा भाशेन ते थीर आसा, सर्गा भाशेन थीर आसा. कित्याक प्रत्येक तरां देवाचे उतार जिवे. शब्द मनीस जालो, शब्द आमच्या मदें जियेलो, शब्द संवसार आसलो. म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा की सर्वेस्परा तुझे उतार सासना थकता. सर्गा भाशेन ते थीर आसा. जितले उसारताय तितली सकत जिवितांत अनुभव करूंक शकताय. म्हळ्यार उतार भितर रिगता आनी भितरला बदलिता. तुका नवें जिवीत देवाचे उतार लाभयता. जेजू उलयलो म्हज्या मोगाचेर. प्रत्येक तरां थोट्यांक चलोंक बळ मेळ्ळें. जेजू उलयलो, लाजरस कुसून गेली कूड जीव जाली आनी भायर येयलो. जेजू उलयलो म्हज्या मोगाचेर. कोडकाराची कोड संपूर्ण निताळ जाले. तर ते उतार उसारता आसतना तुज्या आनी म्हज्या भितर आसले अस्कत काय भायर वयची नागी. तुज्या आनी म्हज्या भितर अडकळ सोडून वयची नागी. आज देवाचे तो उसार ते वयसरा देवसराचे सर सांकळेतावन म्हाका त्यो सुटका प्राप्त जायना गी. म्हज्या मोगाची कितली अद्भुत अजापा देवाचे उतार उसाणी कर तुवें आनी हांवें अनुभव करून घेतला. जावं फुरो पडील पडलें घर, पडील पडलो जागो आज तुमी सुफळ करून घेतला. म्हाका उडास आसा 3.5 एकर जागो एका हळ्ळेंत आसलो. कोणीय तो जागो घेनातल्यात. कित्याक म्हळ्यार त्या सुवातेर आसतना सांगलें की थंय मेल्लें आसा आनी कितें आसा आनी कितें आसा. ह्या घरची ओनर्स आपल्या भुरग्यांक सांगता भायल्या गांवांत आसली. ह्या ओनरान कितले जागो विकीचे ट्राय केले जावना. कित्याक कुशिल्यांक ते गोरवां बांदूंक आसली, जावं फुरो कुशिल्यांक तो जागो यूज करूंक आसले. आनी भक्तीवंत ह्या मागणें आयकतलो व्यक्ती पारगांव सोडून येता आसतना ताका कळीत जाली की अमक्या सुवातेर जागो आसा. आनी ताणें हर एक दिसा देवाचे तर वाचले. ताच्या मोतीत उडास आसले. आनी कोणें प्रत्येक तर बिटवीन पार्टी बिटवीन एजंट म्हणा लागलो की एक जागो आसा सुमार 3.5 एकर जागो उण्या मोलान दिता. तुय क्रिस्ती दिताली मनशाय क्रिस्ती. कोणीय तो जागो येवंक तयार ना. कित्याक त्या जाग्यार नाका जाल्ले मेल्ले आनी कितें पुरो आसा म्हूण सगळे म्हणटात. जाल्यार तुका मौन आसा जाल्यार तुवें घेवयेत. ओपनली तुका सांगून दिता आमी. तो म्हणा लागलो की जागो म्हाका दाखय. हो जागो पळोवंक गेलो. जागो पळयलो व्यक्ती भारी खुशी जाली ताका. आनी त्याच सुवातेर ताणें उसारले उतार जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3. त्या भंयचेर तो पांय दवरताय ती भूंय आशिर्वादीत जाल्ली जातली. ती भूंय बेसांवांनी भरली जातली. कित्याक ते हर एक वर्ड ऑफ गॉड उडास आसलो. म्हज्या मोगाच्या देवाच्या उतरा मुखार खंयची सकत रावंक जायना. इतली खुशी बायल म्हणाले होच जागो म्हाका जायचे, ह्याच जाग्यार आमी घेवया. ते घोव म्हणा लागलो की सगळो लोक कितें कितें म्हणटा. ना, देवाचे उतर जिवे म्हणून हांवें तुवें विटनेस जावन रावचे. हांवें तुवें साक्षीदार जावन रावंक जाय. हांवें तुवें साक्षीदार जावन रावंक जाय.
बायल म्हणाल घेवया आमी जागो. म्हज्या मोगाचेनो 1-1.5 म्हयन्या भितर जागो डील जालो. बारी उण्यान जागो मेळ्ळो. म्हज्या मोगाचेनो एक पडली बांय आसली आनी तांणी त्या बांय सगळे दुरस्तीत केली आनी सगळी बांय खणली. व्हडली बांय तांणी खणली. बांयत एक झरीचे उदक आयले. सगळे तोटाक पावचे दिसले उदक त्या बांयत येवंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाचेनो सगळे तोट तांणी इम्प्रुवमेंट करूंक सुरू केलें. एकच वर्सा भितर घर बांदले. मात्र न्ही, माडयो आनी कितें सगळें रोयले ते सगळे इम्प्रुवमेंट जावंक सुरू जालें. आज 4.5 वर्सां त्या जाग्यार ती रास करते आसा. देवान तांकां उदरगतीच्या पावंड्यार पावयले. जायत्या शेजाऱ्यांनी तांणी आनीक उपाद्र दिवंक ट्राय केले. जायते पडे तांकां कितें कितें म्हणूंक सुरू केलें. ते शेजाऱ्या लागीं ती बरें करून उलोवंक लागली. कित्याक म्हळ्यार ती एक नर्स जावन आसली. तांकां वखद दिवचें गी, तांचे पिडेचेर आदार पावचे गी, तांच्या कश्टाक आदार जावचे गी, तेंचे कडेन बरें करून उलोवंक लागली. सगळ्या सुवाते नेबर्स आसली तिची क्लोज फ्रेंड जावंक लागली. म्हज्या मोगाचेनो आज त्या जाग्यार ती रास करते आसा. साम 119 वर्स 89 सगळे उसाणी मागे आयचे जावं आमच्या जिवितांत इम्पॉसिबल जाल्ली जायती घडीत आसा. जितले तूं हो बायबल प्रॅक्टीस करताय तितले तूं पवित्र आत्म्यान भरताय. जितले हे उतार तूं वाचताय तितले तूं पवित्र आत्म्यान भरताय. जितले ते उतराची प्रॅक्टीस करताय, उतराची उसाणी करताय, उतराचो अनुभव करताय तितले तूं पवित्र आत्म्यान भरताय. कित्याक साम 119 वर्स 105 उतार अशें म्हणटा. इकडे पळया साम 119 वर्स 105 तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. साम 119 वर्स 105 तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. 3 पटी म्हणया आमी. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 वाचया आमी एकडी. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 उतार आमकां जण एकल्या ह्या सगळ्याचे अशें म्हणटा की सगळे म्हज्या फाटल्यान उसाणी कर. म्हणया आमी. जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो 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 उजवाड. म्हज्या मोगाचेनो हांव पारगांवांत एक रितीर कन्वेन्शन दिवंक गेल्ल्या वेळार सुमार 26 वर्साचे भुरगे, बापूर्व तालेंताचे भुरगे, बापूर्वेचे मागणेचे भुरगे, एक जाणवायेचे भुरगे, बऱ्या कामार आसले भुरगे म्हणाले ब्रदर म्हाका सैरिक्यो मेळना. कित्याक म्हज्या तोंडात डॉट्स आसा, ब्लॅक डॉट्स. म्हाका कोणी पसंद करिना आनी म्हजे तितले कोणी फ्रेंड्स ना. ओन्ली म्हजो फ्रेंड जावन आसा म्हजो जेजू आनी बायबल म्हजो फ्रेंड जावन आसा. जेजू म्हजो फ्रेंड्स आनी बायबल म्हजो फ्रेंड. सदां न्हिदतना बायबल म्हज्या उशा लागीं सगळे उठले अशें बायबल वाचचें. कित्याक हर एक घडी बायबल म्हजो फ्रेंड. हो बायबल हांवें सुमार 5 पटी वाचला. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या तोंडार काळी खतां आसा. कोणी म्हाका पसंद करना. बायबलाची उतरां म्हज्या काळजा भितर रिकल्या वेळार संतोश, समाधान, एकदम बेसांवां देंवन येयल्या बरी. त्या खातीर बायबलूच म्हजो बेस्ट फ्रेंड. हांवें इतलेंच म्हणलें बाये इतल्या आपुरबायेन बायबल तुवें वाचलाय, बायबलाचो मोग तुका आसा, बायबल साकलें ताचे गोडसां तुवें अनुभव करून साम 34:8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितला बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितला बरो. जो उतार तूं साकताय, जो उतार तूं साकते देवाच्या मोगाक तूं साकल्या बरी. जे उतार तूं अनुभव करते देवाच्या मोगाचो अनुभव केल्ल्या बरी. जे उतार तूं वाचते जेजूच्या लागीं आसल्या बरी. कित्याक जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरली उतरां जावन आसा ती प्रत्येक पवित्र आत्म्याचे दैवी शक्ती भरली उतरां जावन आसा. साम जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 परतून या त्या सुवातेर जेजू परत्यान तांचे उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो. परतून म्हणटा म्हजो पाटलाव करता तो, म्हजो पाटलाव करता तो,
म्हजो पाटलाव करता तो, म्हज्या उतराची सखत अनुभव करता तो, म्हजे उतार जिरोंक येता तो, केदीस काळोखान चलचोना, केदीस काळोखान चलचोना, केदीस काळोखान चलचोना. भुरग्या भियेनाका, तुज्या तोंडान काळी कथा आसा जांफरो, तसो जेजू हे संपूर्ण पिढेन तो सोडयतलो. मात्र न्ही, देव तुज्या खातीर एक भुरगो प्रोवायड करतलो, तुज्या खातीर तयार करतलो भुरगो ह्या संवसारांत आसा. फावो त्या वेळार देव ते जिवितांत अजापा करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, दीस पाशार जावन गेले. सुमार 2 वर्सां उपरांत इंडियाक आयिल्ले भुरगे इन्विटेशन घेवन म्हणा लागले की ब्रदर ह्या दिसा पारगांवांत मेळ्ळे भुरगे हांव जावन आसा. सगळे म्हज्या तोंडांतली खाता गेली. कित्याक एवरीडे देवाचें तूं वाचचें आनी तोंडां हात दवरचे. जेजू तुज्या उतरान म्हाका बरो कर, तुज्या उतरान म्हाका बरो कर. म्हज्या तोंडां हात गुंडोवचे आसले. खंयचें मेडिसीन घालूं ना, खंयचें क्रीम न्ही, ओन्ली देवाच्या उतराद्वारे म्हज्या तोंडांत सगळी काळी कथा नापयस जाली. देवान फावो त्या वेळार म्हाका नमियरलो चडो म्हाका फावो केलो. म्हज्या मोगाचेर कशें ओन्ली उतार तुका भितरल्यान बदलिता, उतार भितरल्यान गुण करता, सोडयता. आमच्या काळजांत कितले गाय आसा. हे भुरग्यां म्हणटा की 5 फावटी हांवें बायबल वाचला. कित्याक म्हणल्यार ते उतार म्हजे भितर इकतले. लोकांनी सांगले उतार म्हज्या काना भितर वचनातले. कित्याक म्हणल्यार लोक म्हजो मोग करिना म्हण 100% मागोताले ब्रदर. 100% मागोताले की लोक कोणी म्हजो मोग करना. ओन्ली देव म्हजो मोग करता म्हण कळीत जालें. देव म्हाका मोग करता म्हण कळीत आसलें. त्या खातीर हांव बायबलाचे गूण मोगार पडली आनी तेच उतार वाचताली. हात म्हज्या तोंडाचे गुंडयताले आपूण. कशी ती काळी कधी एक जावन गेली म्हाकाच कळीत ना. आनी आपुरबायचो तरणाटो भुरगो देवान म्हाका फुडारा खातीर देवान विंचून दिला. पळया म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड ओन्ली जेजू क्रिस्त आमकां दिवंक शकता. जायते पळया कितले आमकां बायबल वर्ड्स बायट आसा. हर एक आमकां बायट आसा. म्हज्या मोगाचेर हर एक कितली पदां आमकां बायट आसा. कितले बायबल वर्ड्स आमकां बायट आसा. उरली काणयो आमकां बायट आसा. 15 वर्सां पयलीं कोणी कितें म्हणलें पुरो उडो आसा. आमच्या बचपना, आमच्या ल्हानपणाचेर आमी कशें केल्ल्या, कशें उडल्या, कशें नाचल्या, कोण फ्रेंड जालो, कोण मेळ्ळो, कितें जालें, सगळें आमकां उडो आसा. देवाचे उतार कितले उडो आसा, कितले उडो आसा. म्हज्या मोगाचेर आमी खंय पार्टी केला, कितें केला, खंयच्या हॉटेलांत, सगळें आमकां उडो आसा. बायबल पळयल्या तक्षण साम 119 वर्स 105 उडा सतागे उडा साई लागे एकडे चिंत्या. जेन्ना आमकां एक सुवात पळयत आसतना सडनली उडो आसता. पळय थंय आमी आसल्या, थंय आमी गेल्ल्या, थंय आमी आसल्या, सगळें आमकां उडो आसा. जितले बायबल उडो आसा आमकां. एकच म्हज्या मोगाचेर आमकां सासणी जिवीत दिवंक शकचो बूक बायबल. हो एकच घेवन मात्र आमी वयर वचूंक साध्य आसा. ह्या उतराद्वारे मात्र सासणी जिवीत हांवें तुवें जोडूंक साध्य आसा. ओन्ली बरेपणाक न्ही, ह्या तात्कालीक मेरिकलाक न्ही. हेच बायबल, हेच देवाचे उतार म्हाका आनी तुका सासणी जिवितां पावयता. तर म्हज्या मोगाचेर खंयच्या बुकाची प्रॅक्टीस करीची, खंयच्या आमच्या मोतींत उडास उरोवचे. जावं उरले पुरो उडास आसूं दी, थंय चड आसतावन बायबल आमच्या मोतींत उडास उरोवंक जाय. बायबल आमच्या जिबेर आसूंक जाय. बायबल आमच्या तकले भितर आसूंक जाय. एटलीस्ट दिसा एक वर्ड ऑफ गॉड हांवें प्रॅक्टीस करूंक जाय. कितले कश्ट आसूं दी, कितले समस्या आसूं दी, कितली राटावळी आसूं दी, एक वर्ड ऑफ गॉड बरोवन घ्या. हर एक बरोवंक आयिल्ली हर एकली एक वर्ड ऑफ गॉड बरोवंक घ्या. बरोवंक घेनातली एक वर्ड ऑफ गॉड आयकून ते परतून म्हणूंक सुरू करा. ते तुज्या काना भितर, ते तुज्या मोती भितर, ते तुज्या काळजा भितर, कुडीच्या शिरांनी ते उतार वचूं दी. मात्र न्ही, थंय घडटली दैवीक सकत अजापा अद्भुतां जावन आसा. ओन्ली अजापा खातीर बायबल वचचें नाका. ओन्ली अद्भुतां जावचें बायबल वचचें नाका. बायबल आमकां भितरला बदलिता म्हणलें विश्वास दवरून तो बायबल वाचूंक सुरू करया. कितली टेस्टमनी हांव आयकता, कितली टेस्टमनी. ब्रदर हांव बेबद्यापणान आसता, हांवें सोरो सोडलो. कित्याक देवाच्या उतरान म्हाका सोडयलें. खंय ना खंय इन्सिडेंट जावन थंय तावन तो भायर येयला जावं. हे भुरगे म्हणा लागले की 5 फावटी हांवें बायबल वाचलो. बायबल म्हज्या उश्या लागली. मोबायल मागीर बायबल म्हज्या उश्या लागली. त्या बायबलान निवारले. मात्र न्ही, आज
बाबरू जीवित आमची काहीतरी इकडे उसारी आमच्या मगाच्या प्रत्येक जरा साम 119 वर्स 89 साम 119 वर्स 89 आमका उतार म्हणटा सर्वेस्परा तुझे उतार सासनात थकता सर्गा भाशेन ते थीर आसा सर्गा भाशेन ते थीर आसा किते देवाचे उतार सर्गा भाशेन थीर आसा तर हांवें तुवें सर्गाक वचत जाल्यार एकच वाट देवाचे उतार जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा देवाचे उतार जावन आसा जेजू क्रिस्त जॉन 1 वर्स 1 जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान 21 वर्ड 1 आमकां अशें भोव अपुर्बायन म्हणटा की जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो शब्द देव जावन आसलो वर्स 14 वाच्या जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान 21 वर्स 14 म्हणटा की आनी शब्द मनीस जालो देवाचो शब्द मनीस जालो तसो जावन जेजू क्रिस्त जावन आसा जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाचेर सदांच ताची महिमा ताची सकत हांव आनी तूं अनुभव करून घेता आसा तर ह्या शनिवारच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार देवाच्या उतराची उत्साहाने आमी करन आसा सगळे सांगाता म्हणून म्हणया जो 42:2 आयसाया 45:2 and 3 साम 121 सगळे सांगाता म्हणून विश्वासान पातयेन उसार या हर एक उतार आमच्या भितर आसूं दी म्हज्या मोगाचेर कित्याक हे सांगता म्हळ्यार देवाच्या उतरान आमच्या माइंडांतल्यान नेगेटिव्ह सोंड धांवता देवाच्यो कितली टेस्टिमनी लोकांनी सांगले आमी आयकला कित्याक म्हळ्यार तुमी सांगल्या टेस्टिमनी द्वारे म्हजो भावार्थ आणखी बायबलांत चड आनी चड वाडून आसा म्हज्या मोगाचेर कितले देवाचे उतर वाचताय तितली सकत दिसान दीस हांव आनी तूं अनुभव करूं शकता सगळे सांगाता म्हणून जॉब 42:2 सगळे सांगाता म्हणया आमी तूं सगळे करूं शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय हांव जाणा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दारांची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडमे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे पोरी हांवचो सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता थंय हांव येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करूंक शकचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ हालेलुया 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 तूं भायर भितर सरतना कोणेय राखचें न्ही सर्वेस्पर देव तुका राखतलो केदळा फलांगी परवांगी न्हय आता आनी सदांकाळ ह्या संवसार आसता पर्यंत मागीर आमी देवा लागीं तोसूंक आसता आनी हांगा रावूंक ना सगळे आमकां थंय वचूंक आसा त्या खातीर म्हणजे तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ इस्रायलाचो राखणो निदाना आनी क्षमेन एक घडी आमचे दोळे धांपया सगळ्या गायनान म्हणया सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता आयच्या दिसा म्हाका सोम्या जिवीत तुज्या उतरांत आसा जिवीत तुज्या उतरांत आसा ते जिवीत आज म्हाका लाभयचें आसा म्हणून एक घडी दोळे धांपून विश्वासान भावार्थान अशें उत्साहान कर म्हणया आमी तुजे उतर जिवीत दिता जिवीत वाट म्हजी उस्वाडटा तुझे उतर जीवित दिता
वैसुम्या जेजू ज्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या उतरात आज मला बळवंत कर जेजू सगळ्या वाईट निवार जेजू सगळ्याचा सोडे जेजू जेजू बुलाई सुम्या बुलाई बघा बापा तुझे उता जिवे आणि क्रियात्मक जाऊन असा बापा सगळो देश जे उतरान एक समोर तुझे उतरान बळवून सर्व मग कृपा लाभे बोडला पळय आयुष्यात असल्या खातीर मागता हांव वेंटिलेटर तरी मागता हांव कष्ट तरी मागता हांव जळांचे दुखाकडे तरी मागता हांव अनवर सांपडल्या जणेकल्या तरी मागता बापा तुझे उतारस जिवे आणि क्रियात्मक जाऊन असा तुझे उतरान तुझ्या भुरग्यांक आमकां बळवंत कर राखून व्हर सांबाळून व्हर म्हणून तुझ्या परतून मागता आमेन. बघा शनो दिसा एक वर्ड ऑफ गॉड आम्ही प्रॅक्टिस करूंक जाय एक वर्ड ऑफ गॉड जिबे उसारूंकूच जाय ताची सकत आम्ही अनुभव करीत येतला. म्हज्या मुखार सोमारांत विशेष मांडावळ जावन आसा सकाळीच्या मागण्यांत कित्याक म्हणल्यार येवच्या म्हयन्यांत आमच्या या यूट्यूब चॅनलाक 6 वर्सां सोंपत्या आसात. 6 वर्सांनी आमी दिले ओनली वर्ड ऑफ गॉड त्या खातीर सोमारांत सकाळीचे मागणे हे जावन आसा की पिल्लर ऑफ फायर उंचाचो खांबो देव इस्रायल पर्शियामध्ये उंचाचो खांबो जावन रावलो. तुझ्या कुटुंबांत दैवी सकत अनुभव करूंक हर एक दिसा देवाचे उतारस एक उंचा बरी जावन रावतले. तशें दनपराचे आराधन म्हज्या मोगाचें हांव तुमकां फळां बरीत करतलो म्हळ्यार येवच्या म्हयन्याच्या 6 वर्सां आमी संपयता आसतना आमी तयार जावन सोमारांत स्पेशल मांडावळ काडून आसा. हर एक दिसा ह्या मागण्या भाग घेवन देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतराची परगटणी करया. देवाचें उतर आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिबेर आमच्या मोतीन आमच्या कुडीच्या विश्वांनी देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव करया. त्या खातीर फाटल्या वर्सांनी तुम्ही या चॅनलान भाग घेतले देवाचें उतर आयकले हेच लिंक 10 जाणां 15 जाणां 20 जाणां तुम्ही दिले म्हळ्यार तुम्ही देवाचें उतर संवसाराच्या कोणशा परगटणी केले. आमी ओनली हांगा सांगले मात ते विस्तारिल्ले तुम्ही जावन आसा ते वर्त्या बेसांवांनी वर्त्या सक्त्यान तुमकां भरून दी मात्र न्ही तेच उतार हर एक दीस तुमकां जिवाळ दवरूं दी. वन फॅमिली बरी सदां आमी मागण्यांत सदां सकाळी दनपरां सांजेर आनी रायज बी जिजसा मेळ्ळें आसा तशें 6 वर्सां संपयता आसतना आनी बळवंत रितीन देवाचें उतार आमी विस्तारुया. आमेन. 4 टेस्टमनी आमी परतून आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या नेव्यूची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या नेव्यूक डाक्टरांनी अपेंडिक्स सर्जरी जायचे म्हणून सांगिल्लें आनी त्या वेळार तिने डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. जुआंवचें 3 पत्र अध्याय 1 वाक्य 2 जेरेमाया अध्याय 30 आनी 3 वाक्य कीर्तन 103 वाक्य 2 ta 3. प्रत्येक तरान ती दनपराच्या आराधना वेळार दिंबेर पडून दुखा गळोवन तिच्या नेव्यू खातीर मागोन आसली आनी डाक्टरांनी सर्जरीची गरज ना म्हणून सांगल्याक तशेंच ताका भलायकी पाटी मेळ्ळ्याक ती देवाक काळसंतावन अर्घां दिता. अर्घां तुका जेजू हुगलाब तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिका तिचो सांबाळ समा वेळार मेळनातलो. तशेंच तिच्या भावाचो फोन चोरी जाल्लो. ह्या दोनी तेसामा खातीर तिने डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. फिलिपिगरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6 कीर्तन 30 आनी 4 वाक्य 19 कीर्तन 140 आनी 5 वाक्य 18.
तशेंच आराधनाच्या वेळार ती प्रत्येक तरान तिच्या ते समा खातीर मागोन आसली आनी ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. तिचो सांबाळ आतां तिका वेळार मेळोन आसल्याक तशेंच तिच्या भावाचो चोरी जाल्लो फोन पाटी परत मेळ्ळ्याक. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. शेल्वी एडविन सोज म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिणें तिचे पासपोर्ट अपॉयंटमेंट काण केल्लें, पूण तिचे डॉक्युमेंट्स इश्यूज आसले वरवीं तिका 5 फावटी अशेंच पाटयेचें पडलें आनी तिका ह्या वेळार मुंबईंत तिचें अपॉयंटमेंट आसलें आनी तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर लूक अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 7, कीर्तन 113 वाक्य 9, कीर्तन 120 आनी 8 वाक्य 3 हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडोवन तिच्या ह्या ते सवा खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिचो पासपोर्ट जावन ती आतां भायल्या गांवांत बऱ्या कामार आसा म्हणून ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या काजिनाक भायल्या गांवांत बरें काम मेळच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर मातेव अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7, कीर्तन 10 वाक्य 17, जुआंव अध्याय 14 वाक्य 1 हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिच्या कजिनाक बऱ्यांतलें बरें काम मेळच्या खातीर ती दिंबेर पडोवन मागोन आसली आनी थोड्याच दिसांनी तिच्या कजिनाक देवान बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू.